जेसीबीचे ओपन करता असताना काट झाला मुचकोड मेळलो ना हा हिंगा तुका हेजेर काट झाला आता जॉइंट मारपा दोन पावले पयले सद्याक हांव जाणा आमचे वेलसांव जे विलेजीन जाले 15 दीस जाले उदकाचो भरपूर प्रॉब्लेम जालो आनी खरेंच आमच्या ज्या लोकलचे विलेज आमच्या लोकांक भरपूर त्रासूय जाले खरेंच आमी एकदां रागाबार आमी कितें उलयता पूण एक्चुअली कितें फॉल्ट कितें आहा कशें करून आमी फॉल्ट काडपाक जावो तो आयज आमकां म्हाका दिसता आमचे जे डिपार्टमेंट जे आसा PWD डिपार्टमेंट आसा जावं JEE आनी हे आमचे मेन आमचे जे लायनमॅन आसा भरपूर 15 दीस भरपूर भोंवले जायते भोंवन वाड्यान म्हाका दिसता वाड्यान म्हणटा आमचे एक 200 मिटर हे भाशेन देखून फुडें वचोन म्हाका लास्ट टायम आयज आमकां वेलसांव हांगा वाड्याचें नांव कितें दांडेर फाब्रिका हे वाड्यार आयज आमकां फॉल्ट हे मेवलोलें आसा आनी म्हाका दिसता हेज्यांनी फुडें हो लोकांक आमकां प्रॉब्लेम जावपाचो ना हांव जाणा लोकूय आमचे जायते उलयले जावं आमचे डिपार्टमेंटाचेरूय उलयले मातशें हांव सजमता आतां तर आमच्या लोकांक हांव जाणा लोकांलें फिलींग म्हाकाय खबर आसा उदक ना म्हणल्यार लोकांक मेन म्हणटे उदक ना जाल्यार आमच्यान व्हेरी डिफिकल्ट आमचे फुडें वचपाक हांव मागता म्हाका दिसता आमचें हें आतां जें काम आसा तें आयज घडी क्लियर जातलें तें कितें मेंटेनन्स आहा तें करता म्हाका दिसता सांजचें देखून फाल्यां देखून आमचें उदक हें येतलें आनी हांव आमचे जे विलेज जे वेलसांव आसा कितें तर आमचें चुकलां आमी एक्सपर्ट न्हय तरी आसतना आमी आमकडे जाता ते भाशेन आमी डिपार्टमेंटाक सांगून आमी आमचे तर्फेन आमी करतात पूण बाबा आमचो पंचूय आसा हो भरपूर रावले बाकीचे आमचे वेलसांवचे पंच आसा हेवूय जायते हें जाता वावुरता बाबा आमकां उदक लोकांक मेवचें म्हणून पूण सडनली आयज आमकां हें जे फॉल्ट आसा ते मेवले आनी हेज्यानी फुडें आमच्या म्हाका दिसता विलेजान उदकाचें प्रॉब्लेम जावपाचें ना सर आमकां आयकूंक येता की जेन्ना उदक मेळना तुमी आतां उदक टँकर बी सप्लाय चालू केलेली आसा हय हांवें सांगलेलें पळय कितें आसता लोकांक उदकाक प्रॉब्लेम जावपाक जायना तरी आसतना इन केस तर लोकांक तर उदक जाय जाल्यार पंचाक सांगलें रेमेदीक फोन केल्लो बाबा रोकोजिनाकूय फोन केल्लो पंचा आमी सांगलें कोणाक उदक जाय जाल्यार आमी टँकरान हाडून आमी उदक दिवया आनी म्हाका दिसता आमी काल देखून आमी थोड्यांक उदक पावयलां आनी हेज्यान फुडें देखून आमी उदक हांवें सांगलेलें पंच तुमकां आयज देखून पावलां हांव पळय आज सांगता पळय आज देखून पावलां जेन्ना आमकां लोकांक कमी जावपाक जायना उदक हें आमी लोकांक पावयलां पयले सुवातेक हांव PWD इंजिनियरांक काळजांतल्यान देबर कर म्हणटा ते 15 दीस सुमार जाले आज ते आमच्या गांवांत भोंवताय रातचे सकाळचे ते 9 ते रातचे 9 वयताय हांवें वडोरी सकाळीं सांगिल्लां आनी हांव MLA काळजांतल्यान देबर कर म्हणटा तो आपण पर्सनली रायला एक हे काट कोताय थिंगा आनी सगळ्या गांवांत भोंयला असलो MLA आमकां खंय दिस पडपाना उलोवपाक इजी कोणाचेर कॉमेंट्स करपाक इजी पूण आज जो ताणें फॉल्ट सोदून काडला दुसरो आमगेलो होय पंच आहा न्हू तो भोंवता पूण हिंग न्हू लोक जायतो वयता येता पूण आमकां अशें दिसता की उलोवपाक जायते जाणां कशें उलोवपाक शकता पूण आज जे आमचे MLA कडेन कितें दिवपाक जाता ते ताका कॅपेसिटी आहा पयले सुवातेक आज ताणें हे फोंड माताय ते त्रास जाता ते लेबरांक ताणें ताबडतोब JCB हाडली हे पयली व्हडली वस्त केली ताणें कित्याक ताका कॅपेसिटी आहा आज आमी तेजे बरोबर आहाय जाल्यार कितें आहाय ताका कॅपेसिटी आहा आज ताका कडेन कितें आहा मोकोड कांय ना दिवपाक बट हांव उलयतां हांव हेश कोतलो तेश कोतलो पूण म्हाका कितें आहा आज ताका फार्मर्स क्लब मुगे शेतां आज पिकलें आज सोडे हांवें फोन मारला सर आमगे शेत पिकोवन सकल पडटाय लोक कॉल कोता ताबडतोब ताणें म्हाका हार्वेस्टिंग मशीन धाडलें सो आज कितें तरी कोण मेलो जाल्यार एज अ सोशल वर्कर म्हणटा म्हाका रोकेजी पाली सोशल वर्कर हो टायटल कितें कोण येता लोकांचे काम केल्यारय लोक दिता हो टायटल आनी हे टायटला लागून कोण मेलो कोणा अँबुलन्स जाय हांव सरा फोन मारता सर मातशें अँबुलन्स जाय कोणा आनी कितें जाय हे इतले वस्तू आज तरी आमकां असले MLA कडच्यान मेळ्ळे आमी वाखाण आमी ताका व्हॅल्यू दिताय आनी हांव PWD मनशांक सगळ्यांक वचून हांव मोहन सराकूय हांव काळजांतल्यान देवर कर म्हणटा कित्याक आमी तांकां रागा वगर कितें तरी म्हणलां पूण आमचें फिलींग
आमी कितें म्हणला जाल्यार पूण हांव जे उलयताय तांकां सांगता तुमकडे एक कॅपेसिटी ना कितें तरी दिवपा थिंगा दिनासतना तुमी उलोवन कसलोय फायदो ना आज ताणें दाखयलां की आपल्याक कितें जाता आपण उबो रावन कितें करून काम करून घेता जेसीबी हाडले तेणें दुसरो पंप हाडलो आनी कितें हाडलें आज तेका कडेन वस्त आहाय आनी ताका देवान एक शक्ती दिल्या आनी देवान ताका हें सगळें प्रोवायड केलां दुसऱ्या पासत तो पोत दिकून सो हेचेर हांव तुमकां मिडियाकूय हांव देवड कर म्हणटा तुमी सकाळीं आहले आतांय तुमी हे दुसऱ्या मुखार घालपाक तुमी हेल्प केला काळजांतल्यान तुमी सगळ्यांक देवड कर म्हणटा आनी एक फावटी म्हज्या तिनूय पांच्यान जे आज काम कोताय मॅडमूय काम कोता तें भोंव पावना कित्याक शी इज अ टिचर बट स्टील शी इज हियर सो ताकाय देबर कर म्हणटा जिमाकूय देबर कर म्हणटा आनी आमगेलो बाप रेमेजीकूय रेमेज एक असो हार्ड वर्कर म्हाका म्हज्यान ताका सांगूंक जायना म्हणजे ताच्यान की तो आपल्या हातान काम केलां एज अ लेबरा भाशेन काम केलां जाय तेदो मनीस जाय मनीस हाडून दिले इतलो हांव काळजांतल्यान ताकाय देबर कर म्हणटा कित्याक हें म्हाका तेणें खूब उदका लागून तेणें काळजी घेयल्या सो हे मुगे तिनूय पांच हांव मागोत तुम कडेन की तुम कडेन जाता तें काम करपाक आमी तुमचे बराबर आहाय आमगे MLA तुमचे बराबर आहा ZP तुमचे बराबर आहा काम करून तुमगे विलेजीन काम करून घे आनी हेच तुमकां शाबासकी आसतली सो देव बरें विकास काळावकर सो आयज फॉल्ट मेळ्ळा हिंगा फाब्रिका म्हणटाय थिंगा फकत सरा लागून सर ऑन ग्राउंड भोंवला सगळे कडेन हूंय बॉल हाय थिंगा सगळे कडेन तो भोंवला आनी आयज आमी ताका देव बरें करूं म्हणटाय तशेंच बाब रेमेज तोय सरा बरोबर आहा सरान आमकां सांगलोलें खूब गरज आहा उदका लोकांक टँकर दिता वराय म्हणून सो सरान टँकरूय प्रोवायड केले हिंगा दांडिया बेल्या टँकर थिंगा सारके त्रास जालोले उदका थिंग तें प्रोवायड केले सो थँक्यू सर थँक्यू रेमेज आनी बाब रफोजियाकूय थँक्यू म्हणटा तोय आमचे बरोबर तोय आमचे पासून जायतो बाब उरता सो थँक्यू आनी तुमकांय देव थँक्यू सो मच